फाटल्यान रेवेचे ढिगाचे ढीग काडलेले असतात. 10 लोक हांगासर रेंव काडपाच्या कामात व्यस्त. सरकारान रेवेचेर बंदी हाडूनय म्हादयच्या घाटार जी रेंव चालू आसात हे पळोवपाक अजब दिसता. सोनार सत्तरी वाठारांत खंय बेकायदेशीरपणान सँड मायनिंग जाता म्हूण थळाव्यांची कागाळ. कांय दिसा फाटीं ह्या वाठारांत खंय एक ट्रक धरिल्लो. मात उमत्या कळशार उदक म्हणटा तशें परत रेंव काडपाचें काम हांगा नेटान सुरू जाल्ल्याचें चित्र खंय दिसून येता. पळोवया पुराय बातमी. नमस्कार, आमी आसा सोनार सत्तरी आनी सावड्ड्या तारीच्या मदीं आनी म्हादयच्या कांठार आसात. आनी तुमचे म्हाका पळोवंक शकता तुमी फाटल्यान रेवेचे ढिगाचे ढीग काडलेले आसात. हांगासर पळोवंक गेल्यार कांय दिसा पयलीं एक ट्रक धरलेलो आनी त्या ट्रकाचे ट्रक धरूनय आतां 8-15 दीस सुमार जाले आसतले, तरी पण हांगा बिंदासपणे रेंव रेतीचें काम आहा तें चालू आसात. आमी आतां कांय टायमा पयलीं हांगा सकाळीं येयले जाल्यार हांगासर 10 लोक हांगासर रेंव काडपाच्या कामात व्यस्त हाडलो. जेन्ना आमी कॅमेरा ऑन केले तेन्ना ते आपोआप पळपाक लागले. तुमी तर पलतडी पळोवंक शकतात की कितलीशीच रेंव काडलेली आहात लोकांनी. आणि दुसरें मेन गजाल म्हणजे मेन रोडा वयल्यान हांगा पर्यंत एक असो रस्तो तयार केल्लो आसा की त्या रेवेचें ट्रान्सपोर्टेशन जावचें म्हणून असो एक रस्तो तयार केल्लो आसा की हांगा कसलो ट्रक येवंक शकतात आणि ती रेंव व्हरोंक शकतात. दुसरी गोष्ट म्हणजे सरकारान रेवेचेर बंदी हाडूनय म्हादयच्या घाटार जी रेंव चालू आसात हे पळोवपाक अजब दिसता. कारण सत्तरीन जी सरकारी यंत्रणा आहा हेचें कितेंच नियंत्रण ना काय अशें दिसतात. आनी जर अशें कितें जालें जाल्यार गेल्या वर्सा एक सांगपाचें म्हणजे एक हांगा सावड्ड्या सत्तरीत हांगा एक रेंव काडटनाच एक होडी उलटोन एक बायलेक मरण पावल्लें. आनी तें आसून त्या टायमार सरकारान सगळी रेंव काडपाची बंद केली. पण जेन्ना हो दुसरो सिजन सुरू जालो तेन्ना आतां परत मोठ्या प्रमाणात रेंव काडपाची सुरू जाल्ली आसात. आनी सरकारी यंत्रणा आहा तेचेर कितें तेंचो नियंत्रण ना.